प्रकाश बाब आज सीएम हांगासर पावले ना, कारण ते ट्रायबल मिनिस्टरूय बी आसा आनी ते हांगा पावले ना, तुमी बी तिडक उक्तायली. सो हेज्या बद्दल तुमी खंतूय व्यक्त केल्ली आसात. मिनिस्टर गोविंद गावडे हांच्यांनी बी खंत व्यक्त केल्ली आसात. तशेंच तुमचे प्रत्येक फावटी त्योच मागण्यो घेवन तुमी प्रेरणा दिनाक तुमी मागतात. ह्यो फुलफील जाता काय कितें? हांव जे गोंयचे तमाम वेगवेगळ्या भागांतले आमचे आदिवासी समाजाचे बांधव भयणी सगळे युवा सगळे हांगा हजर रावले त्या बद्दल सगळ्यांचो उठा संघटनेचो अध्यक्ष त्यांचे हांव खूब खूब आभारी आसा. आजच्या कार्यक्रमाक आमचे जे अपेक्षीत मान्यवर आसले एक खंत व्यक्त केली इतल्याच खातीर की गेल्लो म्हयनोभर आमी हें सगळें आयोजन करपा खातीर गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतल्यान आमी भोंवताले, तांकां एकठांय करताले आनी आमी म्हटलें की ह्यो ज्यो सगळ्यो वेदना आसात त्यो आयकपा खातीर आमचे जे ट्रायबल खात्याचे जे मंत्री आसात ते उपस्थित आसतले. हें आमी तांकां ठासून सांगलें आनी तांचे कडच्यान आमकां अपेक्षा आसली जे जे आमचे विशय पेंडींग आसात. आज मंगेश आनी दिलीप जे स्वर्गवासी जाल्ले आसात, बलिदान केल्ले आसात, त्यांच्या साक्षीन हे आयकोवचे ही आमची भावना आसली. म्हणून जेन्ना खूब अशे प्रयास करतात गेल्ले अनेक 2003 स्टेटस मेळ्ळ्या नंतर आमी अभिनंदनय केलां, भारतीय जनता पक्षाचें अभिनंदन केलां, स्वर्गीय मनोहर बाब पर्रीकरांचें अभिनंदन केलां, स्वर्गीय बाबा वाजपेयी यांचें अभिनंदन केलां आनी ती परंपरा फुडें व्हरपा खातीर हे जे फुडें काम येणार जे पेंडींग उरलां तें जावची ही आमी अपेक्षा केल्ली आसा. आमी 2000 आमचे जे कला आनी खात्याचे मंत्री बाब गोविंद गावडे हांणी सुद्दां खूब हाल अपेक्षा सोंसलेली आसा. आमी खूब हाल अपेक्षा सोंसले आसा. अनेक कोर्ट कचेऱ्यो फेस केल्ले आसा. अनेक तरेचे अन्याय आमी सहन केल्ले आसा. हे जे खंय तरी हें बंद जावचें अशें दिसता. ह्या अपेक्षांतल्यान आमी ह्या सरकारा कडसून मोठ्या अपेक्षेन पळयतात आनी म्हणून आमकां दिसता हें जें आमचें स्वप्न आसा हें जाता तितले बेगीन पूर्ण जावचें. पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा, शेड्यूल्ड एरिया सारके प्रश्न आसात हे दसा लागचे. जे बेकार आमचे युवक आसात तांकां नोकरी मेळच्यो अनेक समस्या आसात. जे आमचे शेतकरी भाव आसात तुमचे शेतकारा विशयी बी जायत्यो तुमगेल्यो पूण आयज शेतकी मंत्री अनेक हांव शेतकरी कुटुंबांतलो आसा. शेतकी मंत्री आयज हांगासर पावले ना, तेवूय पावले ना. म्हणून हें खंय तरी दिसता की ह्यो खंय तरी वेदना आसा ते व्यक्त करपाचे हो एक प्लॅटफॉर्म आसा आमी व्यक्त केला. हेतूंतल्यान सुद्दां सरकारचें जे ध्यान आकर्शीत करपाक आमी आमदार म्हणून केल्ले आसात. जेन्ना हें ध्यान आकर्शीत केले नंतर तेजे विचार येता, जे गांभिर्यान जाता ताजो खंय तरी तेजी नोंद घेता. अशी नोंद घेवची आनी ह्या समाजाची प्रकाश वेळी उलयल्ले आसात, गोविंद गावडे उलयल्ले आसात, हे अगेन्स्ट ना तरी ह्यो आमच्यो भावना आसात, हे आमचे उमाळे आसात आमी व्यक्त केल्ले आसात. आनी हे 2025 जेन्ना दुसरो फुडलो पेण्या दीस आसा ताज्या पयलो हो जो 1 वर्स कालावधी आसा ह्यो सगळ्यो आमकां अपेक्षा आसा की ज्यो राजकीय आरक्षण किंवा बाकीचे सगळे समस्या आसात, ज्यो फॉरेस्ट स्ट्रॅटेजी जमनी आसात ह्यो वेगान त्या लोकांक मेळचो असो हो आमचो जो आवाज आसलो तो बुलंद सरकारा पर्यंत पावचो. तुमचे ट्रायबल भवन जे आसा हेज्या खातीरूय तुमी जायते प्रयत्नशील आसा. हे कित्या खातीर उरता म्हणटात न्ही? हेजे खातीर सुद्दां जे कांय येदा कदाची कांय टॅक्नीक पॉयंट आसात ते दूर पयस जावचे आनी ट्रायबल भवनाची सुद्दां सुरवात येणाऱ्या काळात एका म्हयन्याभराच्या काळात जावची. ज्या तरेन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा, प्रत्येक गोष्टी आश्वासन दिल्लें आसा, खुद्द फावंडेशन घातलें आसा, तांचें सुद्दां स्वप्न पूर्ण जावचें ही अपेक्षा आसा. ओके, थँक्यू.